आमकां देवाचे उतार सांगता. उत्पत्ती ग्रंथ 1:20-26. उत्पत्ती ग्रंथ 1:20-26. जेनेसिस चॅप्टर 1:26. देवान कोणाक आपल्या सरक्याच्या आणि सरपाच्या जावन रचला सांगा आपल्या. तुम्ही सांगा. देवान कोणाक आपल्या सरक्याच्या आणि सुरपाच्या जावन रचला. मनजातीक गी, सुकण्यांक गी, माशलेक गी, जीवदाळेक गी, पत्रांक गी, रुखांक गी, फुलांक गी, आकाशा सूर्याक, चंद्रमाक, कोणाक कोणाक क्रिस्तावांक मात्र गी, दादल्यांक मात्र गी, मनीस जाल्ल्या म्हळ्यार अर्थ कितें ते देवाचें सारकें कोणा तें आसा म्हणलो अर्थ. देवाचें सारकें कोणा तें आसा जंय म्हणलो अर्थ. आनी देवाचें सारकें कितें. आतां हांवें तुमकां विवारसून सांगलें देवाचें सारकें कितें. देव म्हळ्यार मोग. तरी मोग म्हळ्यार सारकें कोणा तें आसा. मनशा तें आसा. देव म्हळ्यार सत कोणा तें आसा. देव म्हळ्यार आत्मा कोणा तें आसा. देव म्हळ्यार उजवाड कोणा तें आसा. देव म्हळ्यार कुरपा कोणा तें आसा. देव म्हळ्यार जीव कोणा तें. देव म्हळ्यार सकत कोणा तें. देव म्हळ्यार जानवाय कोणा तें. देखून हांवें सांगलें आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाच्या त्या काळजान, आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाच्या त्या मनान, आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाच्या त्या आत्म्यान, काळजान, कुडींत, मनान. समजालें गी. देखून देव न्ही जाल्ल्याक त्या पात्राक, रुखाक, माशलेक, मनजातीक, सुकण्यांक आनी जीवदाळेक देव म्हूण पातये नाकात. पितीसपण आदारतात. देखून मनीस जावन आसा देवाचें मंदीर. आतां ऐका, मुखार ऐका. देव खंय सज्ज येता म्हणल्यार तुमकां समजता. कोरिंथांकां म्हणलें 2 पत्र 6:16 मुखार. ह्या विशयान देवान सांगलां. देवान ह्या विशयान अशें सांगलां. तांचे मदें हांव म्हजें बिडार करतलों. तांचे मदें हांव म्हजें बिडार करतलों. तांचे मदें जियेतलों. तांचे मदें हांव जियेतलों. हांव तांचो देव जातलों. हांव तांचो देव जातलों. आनी ती म्हजी परजा जातली. तर देव खंय रावता. कोणा सय रावता. तुम्ही भिवकरी. आज ह्या जाग्यार ह्या रानांत 2 वर्सां पयलीं आयल्यार तुमकां कळटलें ह्या रानांत कितें आसलें म्हणून. ह्या जाग्यार 1.5 वर्सांनी इतलें व्हडलें काम जालां जाल्यार हाका कारण इंत सत. देव म्हजें सांगता. देव म्हजें थंय. देवाची सकत म्हजें थंय. देवाची जानवाय म्हजें थंय. देवाचो मोग म्हजें थंय. देवाचो उजवाड म्हजें थंय. देवाची कृपा म्हजें थंय. देवाचो आत्मा म्हजें थंय. तुम्ही बेश्टेन चिंतें नाकात हें जालां बायलीची सकत, पयशांची सकत, दुडवाची सकत, कोणाची सकत, कांय सकत ना. देवाची सकत. हाका एकच कारण. त्या देखून सकल विचमीत पावतात. हें अजाप कोणाकी समजूंक जायना. हें कित्याक आसलें अजाप म्हणून. हाका कारण एकच भावान आनी भयणीन हें सत. देव म्हजे सवय आसतना कितें उणें आसा म्हाका. देवाची कृपा म्हजेर आसतना कितें म्हाका उणें आसा. देवाचो मोग म्हजे थंय आसतना कितें म्हाका उणें आसा. देवाची जानवाय म्हजे थंय आसल्यार कितें म्हाका उणें आसा. देवाचो आत्मा म्हजे सवय आसा तर कितें म्हाका उणें आसा. सांगा. तुमी पातये नात. तुमी आनी कितें समजवना. तुमकां आनी कितें हाजो अनुभव मेळना. त्या देखून हांवें सांगलें आत्मीक जिणेंत तुमी वयर चडा जंय ही जावन आसा बुन्याद. देव तुजे थंय. देव आपल्या मनशा थंय जियेता म्हणलें सत. आमी वाचता एझेकियलाचो बूक 30:27-20 एझेकियल 37:27. देवाचें उतर कितें म्हणटा ऐका. म्हजो निवास तांचे मदें आसतलो. म्हजो निवास तांचे मदें आसतलो. हांव तांचो देव जातलो. आनी ती म्हजी परजा जातली. म्हजें पवित्र स्थान सदांकाळ. थोड्यो घडयेनी तुमी चिंते नाका. देव खाली 1 वर तुमची सैरी येवन पळय वता तशी येवन वता आमी चिंते नाका. सभार जाण तशें चिंतात. कुंभारकान गेल्या वेळा मात्र देव आयलो. कुंभारकान येनातल्या वेळार धांवलो न्ही. अरे घडी 1 वर 1 दीस न्ही. सकाळी मात्र देव तुमगेर येवन वता आमी चिंते नाका. म्हजो निवास तांचे सवय. म्हजो निवास तांचे थंय सदांकाळ. ऐका. तांचे मदें आसतले सदांकाळ आसतलो. तेदना हांव सरेस्पोर इस्रायेलाक पवित्र करता म्हणलो देव म्हणती जाणा जातलें. देव तुजे थंय आसा तर मात्र मनान, काळजान, कुडींत, आत्म्यान, चिंतनान, शब्दान, बोगनांत, उतरांत तुज्या जिणेन साल समकणेन तूं पवित्र जाताय. देवा बदलाक सता बदलाक फोट, उजवाडा बदलाक काळोख, मोगा बदलाक राग, पवित्र आत्म्या बदलाक खोटो आत्मो, आनी सतत जानव्या बदलाक पिशेपण, आनी तुज्या दैवीक सत्या बदलाक संवसारी सकत तुका येवन वाडपणाक आदारताय, अहंकार उलयताय. खंडी जावन तुजे थंय देव रावंक शकना. त्या देखून आज दिसार
तुझी कूड देवाचें तेंपल जर तर तुवें देवाक तें दिवं नाही बदलाक देवसारा दिलाय देवा बदला सर संसाराचें आनी देवसाराचें तुजें थंय दिसून येता. आतां देखून तुजी बाडाय संवसारी बुदवंत काय आनी तुज्या काल हंकार पयशांचो ग्रेस्त असो वडविकाय असो तुझ्या प्राय असो देखून असो ते उपकारा पडना. देखून तुकाच तू हांवें काल सांगला काल रित्रेच्या सुरवेरेस तुकाच तूं खाली कर कित्याक तान हे जाय तुझे मौन खाली कर तुझे काळीज खाली कर तुझो आत्मो खाली कर तुझी कूड खाली कर तुझे सर्वस्व तुझे अस्कत काय कितें उणेपण आसा सक्कट ताच्या मुखार दवर आनी ताका तूं जागो करून दी ताजो निवास तुजे समें. उगडापणाचो बूक 21 वसवर 3 वळेंतल्यान 5 वळ बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 3 to 5. आणि सिंहासना कुशीतावन येतलो एक वोट ताळो ये परी म्हणालो आता पुणी मनशामध्ये देवाचे बिडार झाले. ऐकायला तुम्ही मनशामध्ये देवाचे बिडार झाले. तो तांच्यामध्ये रावतलो ती ताची पर्जा जातली आणि तो तांच्यामध्ये सदांच जियेता तो देव जातलो. ऐकायला तुमका देव खंय जियेता म्हजे ते तुझे ते आमचे ते मनीस जाले हर एकल्या ते देव जियोंक आशेता. तू आनी हांव आमी मनीस जाल्ले आमी जिवंत असले आमी देवाचे मंदिर जावन आसा. ऐका सारकें ऐका सोदून खंय वचनाकात ह्या देवळा ह्या तेंपलाक तूं जायचंय तुवें आनी हांवें आमी जायचंय आमची कूड जायचंय देवाचें टेंपल. देखून उगडापणाचो बूक 3 वसवर 20 वळ आमकां सांगता बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 3 वर्स 20